भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा तुवें परजळोवंक जाय. हर एक सकाळी आमी खंतीन उठता जावं फुरो आज आमच्या मुखामळाचे परजळ आसूंक जाय. आज आमच्या जिवितांनी परजळ आसूंक जाय. आमची अस्कत काय थावन आमी भायर येवंक जाय. आज उतार म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 60 वळी 1 आनी 2 पळया उठ परजळीक जा तुजो उजवाड आयला. हर एक दिसा म्हजो उजवाड जावन आसलो जेजू म्हाका आपोवन आसा. म्हज्या पुता तूं परजळीक जा. म्हज्या पुता आत खंच करची सोड सोड जुवां प्रमाणे शुभवातान 14 वळी 27 11 वळी म्हणटा खंत करची सोड सोड. खंत काडी नाका खंत काडी नाका. खंती द्वारे तुजी पिडा वाडते आसा. खंती द्वारे तूं कश्टान आसाय. खंती द्वारे दोळांत ते तुका गळयते आसाय. खंती द्वारे आज तुज्या मुखामोर सगळे भावोन गेला. खंत जेव्हा इतली खंत ल्हानशे वस्तूक आमी खंत करते आसा. देव आसा देव आमच्या संगत आसा. देव बसोवन व्हरता. देवान इतली भासवणी दिला जाल्यार री आमी खंत करते आसा. वय म्हज्या आमी अस्कत आमी मनशां वय सगळे करचे देवान न्ही. आज कितेंय जावं तुज्या जिवितान जावं फुरो एक दिसाचे आवक वाडयचे जाल्यार देवान आवक वाडयचे. आमी चिंतून कितें म्हणून करूंक जाता गे. आज तुज्या भुरग्यांक पारगांवांत पावयचे जाल्यार देवानच पावयचे. आज सांजेर म्हज्या मोगाचेर सांज पर्यंत बरी भलायकी तुका मेळाची जाल्यार देवान ती दिवची. आमी कितें चड खंतीन बुडटा. आज आमची खंत आमकां करगायची ते आसा. खंत आमकां अस्कत करते आसा. खंत आमचो भावार्थ दंडळयते आसा. खंत देवाच्या मोगातान आमकां मेकळे करता. त्या खातीर आज देवाचे उतर म्हणटा इसाया प्रवाद्या पुस्तक 60 वळी 1 आनी 2 आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 and 2 म्हणटा उठ परजळीक जा. आज परजळीक जाया. तरणाट्यानो तुमी परजळीक जाया. भुरग्यांनो परजळीक जाया. कित्याक आज जेजू जावन आसा म्हजो आनी तुजो उजवाड. ताच्या जल्माच्या दिसाक आमी आतुरायन तयारेन आसता आसतना दिसान दीस पातकाचे संकळ पयस कर जेजूच्या मोगा लागीं वचूंक जाय आनी परजळूंक जाय. आज
आमी परजळीक जावंक जाय आमच्या एरियान जाग्यार सुवातेर म्हज्या मोगाची न्हू खंय आसा त्या सुवातेर खंत आमचे तन पयस आसूं दी खंत देवस्थान आमच्या मोतीन घालची खंत देवस्थानाचे गुण जावन आसा तुवें खंतीन बुडाचे तुवें रडाचे हे हर एका दिसा देवस्थानाचे घडीत जावन आसा एका भुरग्यान म्हाका सांगलें उडास आसा हे भुरगे परगांवांत एका बोंगल्यान काम करनासलें आनी बारीक सोबीत आनी तालेंतवंत आनी जेन्ना तिचो ती घरांत आसता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू बॉस आनी तेचो एकलो पूत आनी ह्या बॉसाच्या पुताक हे भुरगे बारी लायक जालें आनी एक पटी ह्या भुरग्याला विचारलें हांव तुजो मस्त मोग करता ताका भुरगे म्हणना तुमी ग्रेस्त मनशां आमी दुबळी खातीर हे चलना कित्याक नाल्या हांगा तर तूं आनी चड सतयला हांगा तर काम सोन वेता आनी म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें ह्या विशयाक उलोवचें बंद केलें ताच्या मागीर सतोंक सुरू केलें सदांच आपुरबायेचे भुरगे मागण्यात असले देवबिऱ्यांत असले भुरगे सदांच करकोंक लागले सुमार 50 किलो असते भुरगे 30 किलोचेर पडले म्हज्या मोग एकदम खंत ते जिवितान एक दीस राती फोन करून म्हणा लागले की ब्रदर म्हाका जिवंक जायना कितें करचें कळीत ना कितें जालें सदांच सो स्टोरी सदांच व्यक्ती म्हाका सतोन आसा सर कांयच भियेनाका देव तुज्या पक्षान आसा आज खंतीन पडून वचो करगोन वचो म्हणून देवाची मांडावळ जाल्यार आज देवसराच्या कुतांतराक तूं भुला नाका देवसार कितें हाडटा त्या कुतांतराक आज तूं बली जायनाका देव तुज्या पक्षान आसा देव तुका आशिर्वादीत करता आयसाय 60 वर्स 1 and 2 उठ आनी परजळीक जा उसवाड तुजो जेजू तुज्या सांगात आसा तुजो जेजू तुज्या लागीं आसा तुजो जेजू तुका आदार दिता सदांच राती 1.5 hour 1.5 घंटो म्हज्या मोगाचे न्हू नील डावन करून दिमी घालतले मागूंक सुरू केलें मागता आसतना जेन्ना हो पूत भायल्या गांवांत हांगा आयिल्लो हांगा सेटल जायचें म्हूण एका सुवातेर त्या बंगल्यान ताका परतून दुसऱ्या सुवातेर कामाक ट्रान्सफर जालें आनी थंय तो गेलो हे भुरगे त्या बंगल्यान आज पर्यंत शांतीन समाधानान संतोषकायेन परतून जिवन आसा त्या खातीर म्हणजे एक कडेन आमी देवा अर्घा दिवया आमचे दोळे धांपया बापा तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी वाकणटा हर एक दीस आमचो तूं हुस्को घेवन आसाय हर एक दीस आमकां तूं आदार दिवन आसाय हर एक दीस आमकां तूं राखोवन आसाय आमी खंतीन बुडोवंक वचो म्हळ्यार एकच तुजी मांडावळ देवसाना कितली कुतांत राडू दी ह्या कितले आमकां ताणें आमकां सतोवंक सुरू केला रे तूं आमच्या पक्षान आसाय बापा त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता हर एक दिसा आमच्या हाताक धन तूं चलयताय तुज्या मोगान तूं आमकां भरताय त्या खातीर काळजांतावन तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिन वाचता मोगाचे न्हू एक मोठव्या नियाळाक आज आमी या सिराक चॅप्टर 18 वर्स 30 सिराकाच्या पुस्तकांत 18:30 आमकां म्हणटा की हांगा म्हणटा तुज्या वोंदवण्याचो गुलाम जायनाका एकडे वाचया म्हणल्यार तुझ्या वंदवण्याचो गुलाम जायनाका बगार तुझ्या लालवण्याचेर स्वयं सांबाळ आणि परतून म्हणटा पळय तुझ्या वोंदवण्याचो गुलाम जायनाका आज खंयची वोंदवणी तुज्या भितर आसा तातूं गुलामपणा पडा नाका आशेच्या गुलामपणा पडा नाका लैंगीकपणाच्या गुलामपणा पडा नाका जावं फुरो पयशे रावता दीस पयशे तातूं एडिक्ट जाल्ल्या बरी म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी खंयच्या गुलामपणा आसा थोड्या जाणांक जेव्हा 6 घंटे न्हिदल्यार पावना 7 घंटे न्हिदल्यार 10 घंटे न्हिदल्यार पावना न्हिदेची गुलामपणांत आमी सांपडटा थोडे जेवचे खावचे कितले भोंवल्यारय पावना गुलामपण एक आमी एडिक्शनान सांपडला म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी आळशी जावंक नजो म्हज्या मोग आमी सातुरायन रावंक जाय आमी सुटसुटीत जावंक जाय त्या खातीर उरता म्हणटा उठ परसळीक जा आमी परसळूंक जाय सदांच खंत बसचें अरे ना नाही म्हज्या मोगाचे न्हू देवान सांगला हांव तुज्या सांगात आसा भिया नाका घाबर नाका हांव तुका आदर दिता बळ दिता हर एक बायबल पळया म्हज्या मोगाचे न्हू आयसाया 40 वर्स 29 म्हणटा की हांव तुका बळ दिता हांव तुका सकत दिता हर एक दीस देव म्हणटा आमकां आनी खंय आमी देवसार म्हणटा ना तुज्यान कांयच जायना आज सोरोप येना तूं गेलेस कामात गेलेस सोरो सोडी नाका देवसार म्हणटा कांयच जायना म्हज्या मोगाचे कूड देवाचें मंदीर जावन आसा देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्ती करते आसा आज कित्याक तुज्या आवकुणेकन घेते आसाय कित्याक वंदवणेचो गुलाम जाता आसा तूं तुजे कित्या काळजान आज वंदवणी आसा ताचो गुलाम जायनाका कित्याक
तो जेजू आयला तुका आनी म्हाका सोडूं ताची जल्माची परब जल्माचो दीस आचरण करता आसतना एक एक संवय ताणें भायर येवंक जाय एक एक दिसा एक एक वस्तूचेर नियाळूंक जाय आज आमी वंदवण्याचेर नियाळया आज खंयच्या वंदवण्यात हांव आसा खंयच्या एडिक्शनांत हांव आसा 8-10 घंटे न्हिदेंत हांव बुडोवन आसा ती एक वंदवणी 10 घंटे 11 घंटे न्हिदचे अनेक वंदवणी 3-4 घंटे त्या टीव्ही मुखार मोबायला मुखार तूं बसचें अनेक वंदवणी थोड्या फावटी म्हज्या मोबायलान आमचो हात पांय कांपपाक सुरू जाता आमची वंदवणी त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू मोबायल जाय गरजेक बरें सगळें बरें इल्लें पळोवचें इल्लें काम करचें सगळें म्हज्या मगचे न्हू थोडी आमी एकच बुडटा उरले परत सण सोडटा देवाक 15 मिनटां संवसाराक सुमार आज 23 आनी 23 and 45 minutes ह्या संवसार आमी दिवन आसा न्हिदेक संवसाराक कितें आसा तांतूं दिवन आसा आज म्हणटा की परतून पळया तुज्या वंदवण्याचो गुलाम जायनाका बगार तुज्या लालवणेचेर स्वयं सांबाळ आज खंयच्या वस्तूचें नियंत्रण आसूं दी कंट्रोल आसूं दी आज खंयच्या वस्तूक तूं एडिक्ट जाले तें कंट्रोलाक घे कित्याक म्हळ्यार आज पवित्र आत्मा आदार दिता जावं फुडें तुज्यान जायना पवित्र आत्म्यान उलय पवित्र आत्म्या म्हाका आज आदार दी कित्याक म्हळ्यार ह्या वंदवण्याचो गुलाम जायनासतना म्हाका राखून व्हर सांबाळून व्हर कित्याक म्हळ्यार गोंदवणे ताका भायर काड म्हाका नवें जिवीत लाभय पळय परतून म्हज्या मगचे न्हू सिराकाच्या पुस्तकांत 23 ओळी 5 आनी 6 म्हणटा सिराक चॅप्टर 23 वर्स 5 and 6 पळय वाचचे अंगडी दुराशा म्हजे थावन पयस कर दुराशा अति आशा दुराशा म्हणल्यार थोड्या जाणां समजना जावं फुरो कित्याक म्हळ्यार थोड्या जाणां गोवन थोडी जाणां पळयता दुराशा म्हणल्यार लेकावरती आशा आशा न्हू थंय बुडोवन रावचें आशा थोड्या पटी आमकां पातका कारण करता पण हांगा पळय दुराशा म्हजे थावन पयस कर कुडीच्या वंदवणेचो गुलाम जावंक म्हाका दिनाका निर्लज्जेच्या आशेच्या अधीन म्हाका करिनाका देवाची तर म्हणटा की पळया आपुरब्यान म्हणटा की आमकां परतून म्हणटा कुडीच्या वंदवणेचो गुलाम जायनाका ह्या दिसांनी आमी मागया जावं फुरो आमी खंयीच सांपडला जाल्यार खोट्या आशेक वंदवणेक सांपडला जाल्यार इवन लैंगीक संबंधाक सांपडल्या जाल्यार आज हांवें मागया जेजू म्हजी काकूत कर ह्या वायटांतल्यान म्हाका सुटका लाभय पळय म्हज्या मगचे न्हू रायेचें पयलें पुस्तक 21 ओळी 4 आमकां त्या सोद आपुरब्यान तेगड वाचचे आमी सलमा उतर प्रायेक पावलो तेन्ना ताच्या पत्नीने ताचे काळीज परक्या देवाशी ओडले ताचे काळीज पारके ताच्या पत्न्यांनी खाली पत्न्यांनी म्हणल्यार ताका जायते पत्न्यो आसता त्या धाडा सलमाव राय आनी ताचे काळीज पारक्या देवाशी म्हणल्यार ती स्त्रियो पुरा पारक्या देवाची पुजा करची जावन आसली अनबोड ते जावन आसली त्या खातीर ताचे काळीज ताणें तांच्या देवा लागीं ओडले म्हणल्यार सलमाव देवाच्या मोगातून पयस गेलो इतलो विस्वासी सलमाव रायन मागले कांयच मागून त्या देवा लागीं ताणें मागले की देवा हांव तुवें कांयच मागना एकच मागता तुवें दिल्ली पर्जा चलो म्हाका जाणवाय दी इतलेंच म्हणलें देवा लागीं आनी देव म्हणा लागलो सलमाव इथे उदार तुजें काळीज जावन आसा तुवें दुस्मानाचो जीव काडूंक सैन्य मागूंक न्हय ग्रेस्काय मागूं न्हय भांगर शिंगार मागूं न्हय तुवें सिर्फ म्हजी पर्जा चलो जाणवाय मागले असलो विस्वासी व्यक्ती तूं जावन आसाय हांव तुका अती जाणवाय दितालो मात्र न्हय अति ग्रेस्काय हांव तुका दितालो सलमावाच्या जाणवाय मेकून खंयची जाणवाय कोणाकी नातली म्हज्या मगचे न्हू तशें देवा लागीं मागलो मनीस एका घडये भितर म्हज्या थोड्या दिसांनी एका पत्नीच्या म्हळ्यार अन्य स्त्रियांच्या मोगा बोलोवन ताचे काळीज पारक्या देवाशी ताणें वंदोवन सोडलें आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमची काळजां जायते फावटी वंदवण्या गुलाम जाला आज मागोवया ह्या सकाळीच्या वेळार सुमया हांव खंयच्या वंदवण्याचो गुलाम जाला आज म्हाका सुटका पळय खंयच्या वंदवण्याच्या फाटल्यान वचून आसा आज म्हाका सोडय सुमया आज म्हजी काकूत कर कित्याक म्हज्या काळजां तुज्या मोगाचो उसो सदांच पेटोवन दी म्हणून आमी मागया आमेन एकडे म्हज्या मोगाचे न्हू हे गायनान भाग घेवया हांगाच 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया तुझी गाता तुझे नाव करता तुझो मोगनी आता तुका हरसीता ए दन्या तुका नाव
वार्ता ये सोम्या गोडवीक तुझी गाता तुझे नावा कंटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नाव वार्ता ये सोम्या गोडवीक तुझी गाता सुखी संसार तुवे रसलोय फुला फोळांनी नेटय विविध रस्ना मधलो मनशा उंच बारलोय तुझ्या सारख्या रुपीर केलय तुका नाव वार्ता ये सोम्या गोडवीक तुझी गाता तुझे नावा कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नाव वार्ता ये सोम्या गोडवीक तुझी गाता म्हाका जिवी तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वार्ता ये सोम्या गोडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नाव वार्ता ये सोम्या गोडवीक तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नाव वार्ता ये सोम्या गोडवीक तुझी गाता. प्रेज द लॉर्ड. कोडियल थावन एक भयण देवान ताच्या भावाच्या भुरग्याच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ते म्हणटा म्हज्या भावाक एक चरको भुरगो जल्मलो पूण ताची भलायकी पाड जाल्ले निमती इमिडिएटली ताका NICUन दवरचें पडलें. ताचें हार्ट रेट फास्ट आसलें. त्या वरवीं आमी जायते भिरांतीन आनी खंतीन बुडल्या. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांचे लेगचें देवाचें उतर आमी काण घेतलें. साम चॅप्टर 107 वर्स 19 आनी 20. आपल्या कश्टान तांणी सर्वेस्परा उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. अशें देवाचें उतरां आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें करनासल्या. 2 दिसां भितर तो चरको भुरगो बरो जालो आनी ताचें हार्ट रेट नॉर्मल जालें आनी ताका डिस्चार्ज जावन आतां भुरगें घरा येवन पावलां आनी बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. रिना म्हणली भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सुमार 2 म्हयने थावन हांव काम सोदून आशिल्ली आनी काम नासतना जायते कश्टांत हांव आशिल्ली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां आमी काण घेतलें आनी दनपारच्या 3 थावन 4 वरां म्हणसर सरसलच्या आराधनान खळ नासतना भाग घेवन हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 6. कसलो सुखंत हुस्को धरी नाकात, बगर सगळ्यो तुमच्यो गरजो मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. ह्या उतरा सरी हांवें कंटिन्युअसली मागणें करून म्हज्यो गरजो देवाक कळीत करूंक सुरू केलें. उपरांतल्या थोड्याच दिसांनी अजापितरान म्हणले बरी 1 म्हयन्या भितर म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें. देखून हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन परतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळायेन दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात,
राजवटा दंडळटात, ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणे केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. बेनेडिक्टा मोरस म्हणली एक बहीण योग्य थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा, थोडे तेंपा पयलें म्हज्या गालाचेर एक लंप उदेवन आयलो, देखून हांव जायते भिरांतीन आनी बेजारायेन भरली. कितें जायत कोणना म्हण हांव जायते टेन्शनाड आसली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागीं देवाची उतरां काण घेवन कंटिन्युअसली मागूंक सुरू केलें. दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या आराधनांत हांवें कळनासतना मागलें. देवान अजापी तरान म्हणलें बरी, ते लंप म्हज्या गालार आसले नपयस केलें. इजाया चॅप्टर 41 वर्स 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आधार दितलो. ह्या उतरा सरी देवान म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व केल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. कारवार थावन एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवा सांगता म्हजें रिलेशनशीप पाड जावन आयिल्लें, आमचे मदें झगडें आनी आर्ग्युमेंट सदांचें जालें आनी थोड्या तेंपा खातीर आमी सेपरेट सेफ जाल्यां. त्या देखून हांव जायते कंती नाशिल्ली आनी सगळें देवाच्या हातांत सरेंडर करून सकाळीं दनपरां आनी सांजेच्या मागण्यांत हांवें कळनासतना भाग घेतलें. डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागूंक सुरू केलें. आतां देवाच्या कृपेन आमचे मदें आसलेलें फायटींग सगळें उणें जालां आनी आतां आमचे मदें कसलेंच झगडें ना. देवान आमचो संबंद परत्यान बांदून हाडल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हाका हेवी पिरियड्स जातालें आनी हर एक फुडें पिरियड्स जाता आसतना 6 दिसाचें तें आसतालें जाल्ल्यान म्हाका जायते दूख आनी त्रास भोगूंक मेळ्ळे. पूण हांवें देवाचेर विश्वास दवरलो आनी देवाची उतरां हांवें कंटिन्युअसली रिपीट करून जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें. आतां देवाच्या कृपेन ते सगळे प्रॉब्लेम्स कंप्लिटली सॉल्व जाला. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर काळजांत थावन हांव देवाक अर्गां दितां. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 25 and 26. ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस्पर बरो. सर्वेस्पराच्या तारणा पासत शांतपणी वाट पळोवन रावल्यार बरें. ह्या उतरा सरी देवान सर म्हज्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन दिल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. भाग्य म्हज्या मोगाचें एगडी आमचो हात आमी उक्ते दवरया. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू आज म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें कर. ओंदवणेच्या फाटल्यान वचनासतना ओंदवणेचो गुलाम जायनासतना तुज्या मोगांतय म्हजें काळीज एक जावन रावूं. धन्या आज म्हजें दाय दाखय, आज म्हजी बिरमोत पाव, वायट तर म्हाका मेकळे कर सुम्या. आज म्हजें काळीज हांव तुका दितां. कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. हे संवसाराच्या वायटाक सांपडानशें तुज्या मोगांतय म्हाका एक कन्न दवर. जेजू आज हांवें मागता, आयच्या दिसा कोणी आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणेर आसा, लास्ट स्टेजीस कोणाचें ऑपरेशन जावचें आसा. जेजू आज तांचे कोणाचें कार्य आज चलोवन आसा, जावं काजार रोस बर्थडे हे खंयचें फंक्शन आज तुमच्या घरा आसा, देव तुमकां राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी. हाता घाल्लें काम तुमचे पोंताक पावूं दी. सगळ्या वायटा विघ्नां तो तुमकां निवारून दी. सगळ्या पिडेन तो तुमकां सुटका लाभोवन दी. तसो देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज देवाक अर्गां दिवया. ह्या दिसांनी आमी क्रिस्ताचो जल्माचो दीस आचरण करूं तयार आसता आसतना बरो कुमसार जावया, बरो कुमसार जावया. लास्ट मोमेंट राखून रावं नाकात. आतां तयार करया आनी बापूरवेचो कुमसार जावन आमची काळजां मनांत जेजूक भेटोवन दिवया. जेजू आमच्या काळजांत जल्म घेवं दी. आमचें काळीज, आमचें मन, आमचें जिवीत जेजूच्या मोगान भरून दी. वायटांत तो जेजू आमकां सुटका आनी सोडवण लाभोवन दी. आमी जांफर राटावळेन जायते बिजी आसात, खंयी आसूं दी. हे सकाळीचे मागणे एगडे आयकया आनी ल्हानशे मोठवे उतार आमी सदांच जिरोवन घेवया आनी दैवी सगत सौम्याचे आमी अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचेनो आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. आज सांजेर 5 ते 9 वरां डिवायन मर्सी चर्च बायंदर ईस्ट हांगासर एक सांजेची रेतीर मांडून हाडल्या. सांजेर 5 वरां थावन राती 9 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. आर्गां वाखाणी, शिकोवण, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन
ह्या सुवातेर मांडून हाडला. आज आनी फाल्यां दोनी दीस ही रेतीर आसतली. तुमी जी कोण बायंदर इश्ट आनी त्या लागशिल्ल्या सुवातेर जी कोण आसात, तुमकां एक मोगाचें आपोवणें जावन आसा. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम थंयसर हजर आसतले आनी तुमच्या पसत, तुमच्या कुटुंबा पसत आनी सर तुमच्या गरजां पसत विशेश रितीन आमी मागतले. तशेंच मोगाचें न्हू, आमची ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट आद्वेंत काळाची एक विशेष रितीर कुरपेचो काळ हो जावन आसा. 15, 16, 17 आनी 18 ह्या 4 दिसांनी आसतली. फॉर द मॅथ्यू 11 अंकल, ताबोर टीम, ब्रदर प्रकाश आनी टीम थंयसर हजर आसतले. सोम्याच्या गोपांत रावून ताची दैवीक आशिर्वादां जोडून घेवन सो एक व्हरतो अवकाश जावन आसा. हे ह्या व्हडा संख्यान सांगाता मेळून जेजूची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकवया. एक भाव ताच्या जिवितांत केल्ल्या 2 उपकारां खातीर देवाक अर्गां दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या भुरग्यांच्या एग्जामांत ती बऱ्या मार्कान पास जावचे खातीर हांव मागून आसलो आनी देवाची उतरां रिपीट करून कंटिन्युअसली जेजूचेर पातयेवन आसलो. जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या भुरग्यांचे बऱ्या मार्क्सान ती पास जाल्यात. तशेंच म्हजें एक टेनंट एग्रीमेंट ते क्लोज करूंक हांव ट्राय करनासलो. जायत्या तेंपात हांव ट्राय करतलो तरी तेंतून हांव सक्सेसफूल जालो ना. त्या वेळार हांवें दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या आराधनांत कळनासतना मागूंक सुरू केलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ते प्रॉब्लेम सॉल्व जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत तोवन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 103 वर्स 13, जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. ह्या उतरा सरी देवान म्हज्या मागण्याक आन्सर दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. एकलो भाव आपल्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हजो पूत मोबायल फोनाक आनी कंप्युटराक एडिक्ट जावन आसलो. त्या वेळार हांव जायते कंतीन बरोवन सकाळींच्या, दनपाराच्या आनी संजेच्या मागण्यांत भाग घेवन ताचे खातीर हांव कळनासतना मागून आसलो आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून म्हज्या पुता खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो पूत त्या एडिक्शनांतून कंप्लिटली भायर आयला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्घ दितां. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29, तकलेल्यांक तो सकत दिता, बळ नसलेल्यांक तो घटाय दिता. ह्या उतरां सरी देवान म्हज्या पुताक सोडयल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत तावन अर्घ दितां. एक भयण लविना डिसोजा बेंगलूर थावन देवान ताच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताच्या 12th स्टँडर्डाच्या एग्जामांत ताका बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांव मागून आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ताका डिस्टिंक्शनान तो पास जालो आनी ताका एका बऱ्या कॉलेजींत BTech करूंक एडमिशन प्राप्त जालें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत तावन अर्घ दितां. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 5, आवयच्या कुसव्यान तुका रचच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली, तूं जल्माच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. ह्या उतराक सरी जावन देवान म्हज्या पुताचेर बेसवों वतिल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्घ दितां. विनीता म्हणली भयण देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, सडनली म्हज्या लेफ्ट ब्रेस्टांत एक लंप उदेवन आयलो. त्या पळोवन हांव जायते भियेलीं आनी जायत्या टेन्शनार भरली. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर संदेनी संगत मेळून जेजूक आमी उलो मारलो. सकाळीं, दनपारां, संजेर चलच्या मागण्यांत आमी भाग घेवन सदांच जेजू लागीं मागलें. उपरांत हांव डॉक्टरा लागीं चॅकअपाक म्हूण गेलीं आनी डॉक्टरान सगळे टेस्ट करून पळयलें आनी बायोप्सी रिपोर्ट काडली आनी ते रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी कांयच प्रॉब्लेम्स ना म्हूण डॉक्टरान आमकां सांगलां. आनी ह्या देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक आमी काळजांत तावन अर्घ दितां. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37, कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. ह्या उतरा सरी देवान आमकां बरेपण लाभिल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्घ दितां.